हांव लॉरेन्स मस्करेन्हस. युके आसलोले म्हज्या मोगाळ गोंयकार भावानो आनी भयणानो, तुमकां एक खालतीकायेची विनंती. एक प्रसिद्ध कॉमेडियन कॉमेडियन कॉस्टी रॉड्रिगीस पयलेच फावट तुमच्या मुखार दवरता आपल्या पेनाचो आठवेच तरेन बरयल्लो तियात्र पिवपाची गरज ना. ह्या तियात्रान भाग घेवंक ताणें स्पेशल गोंया आनी लंडन आसलेल्या कलाकारांक विंचून काडले. ताचो तियात्र तुमी सगल्यांनी पळोवचो. हो तियात्र जातलो हे परी: शुक्रारा दीस मायाचे 30 तारखेर वेम्बली साडबरी हॉलान जातलो सांजेच्या 6:30 वाजता. त्या उपरांत सोनवारा दीस सावथ हॉल जातले दोन शो. एक शो जातलो 2 वरांचेर आनी दुसरो शो जातलो 6:45 PM. त्याच बराबर आयतारा दीस स्विंडन जातलो आनी एक ताचो शो आनी तो सुरू जातलो सांजेच्या 5 वाजता आनी हो शो जातलो मॅका हॉलान, स्विंडन. सगळ्यां लागीं उपकार मागता. ह्या डायरेक्टराक तुमी तुमचो पुरो सहकार दिवचो आनी ताचो शो हाऊसफूल करचो. तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Thank you so much.